Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. गांवगिऱ्या वाठारांतलो शेतकारांचो म्हाल मध्यस्थ दलाल नासतना गिरायकां कडेन थेट पावचो म्हूण गोवा स्टेट मार्केटिंग बोर्ड आनी गोवा शेतकरी संघाचो हो कृशी बाजार उपक्रम. आयतारच्या आयतारा बाजार भरतलो. पयल्याच दिसा शेतकार आनी लोकांचोय बरो रिस्पॉन्स. मूळ मूळ उद्देश जो आसा, तो जो गांवगिऱ्यांतल्या भागांतलो जो शेतकरी आसा, ताजो जो प्रोड्यूस माल आसा, तो हांगासर लोक डायरेक्ट लोकां पर्यंत पावचो, ब्रोकरशीप ना, कांय ना. त्याच प्रमाण आमी अशें ठरयल्लें की हांगा जरी फोंड्यां जरी तो जालो जाल्यारूय एज कृशी कार्ड होल्डर ताका तो मेळचो आनी फूल गोंयचो कोणूय जर येता, कित्याक आजून आमी बाकीच्या यार्डांनी किंवा खंय चालू केल्लो न्हू. सो हांगासर चालू आसा. खंयच्याय गोंयचो मनीस हांगासर येवन कृशी कार्ड हे घेवन आमचे जे 60 स्टॉल आसा, त्या 60 स्टॉलान खंयी जागो आसा त्या प्रमाण बसून ताजो तो माल तो खुपोवपाक शकता. आनी हो जो गव्हर्मेंटाची जी एक आतां सरकारान जें हें काडलें की डब्बल इनकम जावचें शेतकऱ्यांक, तर ह्या माध्यम म्हाका दिसता की तितूंतल्यान तें सक्सेस जावपाक शकता. कित्याक लॉकडावनाक लागून आमी जवळ जवळ 40 ते 25-50ूच लोकांची अरेंजमेंट केली सेफ डिस्टन्स दवरून. आनी एकदां लॉकडावन जर शिथील जालें जाल्यार आमी इवन आमी 100 सुद्दां लोकांक आमी एकोमोडेट करपाक शकतले. सो 100 शेतकाऱ्यांक एकोमोडेट करपाक शकतले. पूण थोडेच समजा कृशी कार्ड ना जाल्यार बाकीचे डॉक्युमेंट आमी थोडेशे घेतले, जेणे करून लोकल फार्मर्सांक स्कोप मेळचो, हो तातूंतल्यान एक उद्देश आसा. आज 32 स्टॉल जाले आमचे. 32. 32 स्टॉल आनी एवरीबडी is happy. आनी आतां जर तुमी पळयलें, ऑलमोस्ट 8 ते 10 स्टॉल आमचे ऑलरेडी रिकामी जाले. ओके, म्हणल्यार हे एवरी संडे एवरी आसतलें? संडे आमी करतले. हातूंतल्यान सगळे फार्मरांक एक बरो प्लॅटफॉर्म मेळटलो हाजे फुडें. सो आमचे लोकल फार्मर्साक एक बरो प्लॅटफॉर्म मेळचो, हो ह्या गोवा शेतकरी आनी एपीएमसी ह्या दोगांचो उद्देश आसा आनी हो उद्देश सफल जाल्लो आसा असो म्हाका दिसता. लोकांनी माल झटपट उखल्लो म्हूण शेतकारूय उमेदीर. तर सकाळी 8ांक आमी येयल्ले, आमचें जें सामान जें आसा प्रोड्यूस तें घेवन. आनी हांगा पयलें सकाळच्यान जें मार्केटींग हांगा जें आयज जें जालां तें बऱ्या प्रमाणे आमकां जो जो म्हाल गेल्लो आसा आनी तेजो आमकां वेल्यू बी बरो मेळ्ळा. आनी हांगासर मेंटेनन्स बी बरो हांगा तेंच्यांनी दवरला. तेन्ना आनी ह्या बाजाराचो बरो आमकां एक हो मेळ्ळो, प्रतिसाद मेळ्ळो आनी आमचो म्हालूय बरो मेळ्ळो. लोकांचो अनुभव बी आमी घेतलो की लोकांक एक सर्वीस आमकां आमचे पसून लोकांक बरी पावली. जे आमचे म्हाल आमी केन्ना वयतलो, केन्ना वयतलो अशें म्हणटा पळय, तो आमचो बऱ्या प्रमाणे म्हाल आमचो गेलो. आयज हांवें हांगा मेडिसिनल प्लांट्स अँड ऑर्नामेंट प्लांटाचो स्टॉल घातलेलो आशिल्लो. अरावंड 50 प्लांट्स हाडलेली, भितूरची सगळी सेल जाली, एक उरोना. आयचो रिस्पॉन्सूय बरो आशिल्लो आनी म्हाका दिसता बरो आमकां एक बरो प्लॅटफॉर्मूय गावल्लो आसा सगळ्या शेतकऱ्यांक की आमचे जे प्रोडक्ट आहा ते सेल करपा खातीर. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू.